आयज अशें आयकोंक येता त्या व्हिडिओन जे एक्चुअली नैतीक दृश्टीन घडोवंक जायना। आयज सरकार ह्या गजालींचेर न्हिदला काय? आयज गोंयकारांक न्याय मेळचो ना काय? ती जाणटी बायल बाबडी पळयता कोण तरी सुण्यांक सुद्दां सोडिनात, तेंचेर सुद्दां गाडयो घालतात बायलांक। म्हणजे आयज असलो नशा येयला लोकांक, स्पेशली ह्या दिल्लीकारांक असलो नशा येयलेलो आसा की तांकां लोक सुद्दां दिश्टी पडना, जाणटी बायलां दिश्टी पडना। म्हणजे एकदम सहसा मर्डर करून उडयता आणि तो एक्यूज ताका जर काल हांव पळयता तर तेज्या तोंडार एक शिकर ना की बाबा आपूण मर्डर केलें म्हणून। आसा हो इन्सिडेंट पयलो न्ही मागल्या पुलीस स्टेशनाचेर, हो इन्सिडेंट पयलो न्ही, हो म्हाका दिसता 6वो काय 7वो इन्सिडेंट। आयज पासून कांय चेंजीस कित्याक थंय जायना? म्हाजो डिमांड आसतलो असलेंच चलता तर PI रोखडोच ट्रान्सफर करचो आणि जो बरो मनीस जो काम करतलो ताका थंय हाडचो। आयज येदो व्हडलो बजेट आसा आमच्या सरकाराचो, तर हो बजेटाचो खंय तरी फायदो जावंक जाय, हो फायदो आमकां दिवंक जाय। आयज म्हाका अशें दिसून आयलें अशें जर मर्डर जायत रावले तर गोंयकार सोंपतले आनी फाल्यां इलेक्शनाक वोट कोण दिल्लीकार मारतले, कर्नाटका मारतले आनी महाराष्ट्रा मारतले, आमी खंय वचपाचें? हे गोंयकारांक सोपोवपाची षडयंत्र कसो आयज जाल्लो आसा। नमस्कार, आयच्या पत्रकार परिशदेक हांव तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत करता। म्हजें नांव ॲडवोकेट शैलेश गांवस, सोशल वर्कर, ओल्ड गोवा। आयज तुमकां हांगा आपोवपाचें एकूच रिजन म्हटल्यार मांद्र्यांचो इन्सिडेंट। आयज आमी जे ट्युरिस्टांचो जो संघार पळयता पळय, आमच्या गोंयकारांचो जो संघार जाता ह्या ट्युरिस्टा पासून, त्या संदर्भात आमी खुबश्यो गजाली पळयल्यो। आमी खूप म्हणजे खूप सोसून घेतलें। हेच्या पयलीं रेंट कारवाल्यांनी आमच्या गोंयकारांचो जीव घेतलो, आतां हे जे कोण हे दिल्लीच्यान येवन हांगा रावतात ते गोंयकारांचो जीव घेतात। आणि गोंयान हे जे अंधाधून, एका हांव म्हणटलो अंधाधून नरसंहार हो जो चल्लेलो आसा पळय, हो आमचो सरकार दोळे धांपून पळयता काय? हो म्हजो आयज प्रश्न आसा सरकाराक। हो प्रश्न आनी जी मांद्र्याची जनता काल रातची जी पुलीस स्टेशनार गेल्ली आनी वचोन तेंच्यांनी थंयसर जे पुलीस स्टेशनाचेर जी आपली मागणी केली, हेच्या पासून म्हाका अशें दिसून येयलें पुलीस आपलें काम करता काय ना, स्पेशली मांद्र्या पुलीस स्टेशन। आयज अशें आयकोंक येता त्या व्हिडिओन जे एक्चुअली नैतीक दृश्टीन घडोवंक जायना। आयज सरकार ह्या गजालींचेर न्हिदला काय? आयज गोंयकारांक न्याय मेळचो ना काय? ती जाणटी बायल बाबडी पळयता कोण तरी सुण्यांक सुद्दां सोडिनात, तेंचेर सुद्दां गाडयो घालतात बायलांक। म्हणजे आयज असलो नशा येयला लोकांक, स्पेशली ह्या दिल्लीकारांक असलो नशा येयलेलो आसा की तांकां लोक सुद्दां दिश्टी पडना, जाणटी बायलां दिश्टी पडना। म्हणजे एकदम सहसा मर्डर करून उडयता आणि तो एक्यूज ताका जर काल हांव पळयता तर तेज्या तोंडार एक शिकर ना की बाबा आपूण मर्डर केलें म्हणून। आणि आमचे पुलीस तांकां वाचोवपाक बसल्या। आयज खऱ्यांनीच म्हाका दिसता हेज्या पेक्षा व्हडलो अपमान गोंयकारांचो आनीक खंयचो जावंक शकना। आयज हांव फील करता आमचो अपमान जाल्लो आसा प्रशासना कडल्यान, पुलिसां कडल्यान, स्पेशली मांद्र्या पुलीस स्टेशन। सो हांव कंडेम करता हें सगळें आनी सरकारा कडेन मागता हेची सुकोळ परत चवकशी करची आनी ही जी चवकशी आसा ही CID कडेन दिवची, क्रायम ब्रांचा कडेन दिवची। तुमचें कितें आसा? प्रायवेट व्हेकल बीन कित्याक यूज करप जेन्ना पुलिसा कडेन तेंचें यंत्रण आसता पळय तेन्ना? पळय, जेन्ना पुलीस स्टेशन म्हटलें काय ना, एक जीप आसता, तेंचे परत जे पेट्रोलिंगाक जे 2-3 जीपी पावतात त्यो आसता। आयज अशें दिसून येता जशें तेंच्यांनी आन्सर दिलें की पुलीस स्टेशनाचेर पुलिसांचे व्हेविकलूच ना। हें सुद्दां खूब सरप्रायझींग आसा। आनी अशी जर परिस्थिती आमच्या पुलीस स्टेशनाची आसा तर हेजे सुद्दां फूल जे फातक आसा हे सरकाराचेर पडपाची गरज आसा। जेन्ना इतली यंत्रणा तांकां दिल्ल्या, म्हटल्यार सगळे तांकां दिल्ल्या, प्रोवायड केल्ल्या पुलिसांक, तरी पूण
पळय एकदा कितें जाता, जशें पुलिसांनी सांगलें की तेंची गाडी भायर गेल्ली आनी ते दुसरी गाडी घेवन वयताले, दॅट इज अ प्रोविजन, व्हडलेशें कांय ना, वरो येता, पण पुलिसां कडेन एडिशनल व्हेविकल्स गव्हर्मेंटाचे पुलीस स्टेशनाचेर आसपाक जाय. हे म्हाज्या नजरेन तरी हें सारकें आसा. आनी एक प्रश्न म्हणटा, इट इज अ कोस्टल लायन, कोस्टल लायन स्पेशल व्हेकल दिल्ली आहा, हय खबर आहा तुमकां? खंय आसा? आयज तेच म्हणटा न्ही, आयज थार गाडी दिल्ली आहा. खंय तरी मांद्रे पुलीस स्टेशन फेल जाल्लें आसा. आयज खंय तरी ह्या पुलीस स्टेशनाचेर बदल हाडपाची गरज आसा. हो इन्सिडंट पयलो न्ही मांद्रे पुलीस स्टेशनाचेर, हो इन्सिडंट पयलो न्ही, हो म्हाका दिसता 6वो काय 7वो इन्सिडंट. आयज पासून कांय चेंजीस कित्याक थंय जायना? म्हाजो डिमांड आसतलो, असलेंच चलता तर PI रोखडोच ट्रान्सफर करचो आनी जो बरो मनीस जो काम करतलो तेका थंय हाडचो. आणि एक क्वेश्चन म्हणजे आमचे गोंयकार जर कोणी सापडटा कसल्या हितून, जाल्यार तेंच्यो गोष्टी ते खंय पावयतात तेंकां, खंय म्हणजे कितें ट्रिटमेंट जाता हें सगळ्यांक खबर आसता. वेरेज काल जर तेका विचारलें तेका खंय व्हरता, तो जो मर्डरर आसा तेका खंय व्हरता, जाल्यार ते तेंच्यांनी सांगूं ना कोणाक. हाजे फाटलें कारण कितें आसपाक शकता? हेजे फाटलें कारण आत्तां सांगलें न्ही, अपयशी थरलेलें आसा. आयज ट्रान्सफर करपाची गरज आसा, थंय बरो स्टाफ हाडपाची गरज आसा. हें जें कितें चल्लां पळय तें म्हाका दिसता एकदम बेजबाबदारीपणान चल्लेलें आसा. ही रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणटा पळय ही खंय दिसती पडोंक ना. सो रिस्पॉन्सिबल जे ऑफिसर आसा ते मांद्रे सारखे कोस्टल लायनीच्या पुलीस स्टेशनाचेर हाडपाची गरज आसा. आयज ऑनरेबल होम मिनिस्टराक हांव मुद्दम सांगूंक सोदतलो, जितकी कोस्टल पुलीस स्टेशनां आसतलीं ते प्रामाणीक बरें काम करपी आनी जे कसल्या दबावा खाली येयना असल्या ऑफिसरांक थंयसर घालचे. दोतोर आनी एक प्रश्न, मांद्रे, मोर्जीम, जशें केरी म्हणटा, हरमल म्हणटा, इट इज अन कोस्टल लायन. हय, कोस्टल लायन खूब क्रायम्स जाले आनी खूब रिकॉर्डेड बीन जाल्या हालींच्या दिसांनी. हय, पूण थिंगा तुमकां दिसना की एडिशनल पुलीस फोर्स जाय कशें? पळय आमी परत उलयत आसा न्ही, आमच्या कडेन बटालियन फोर्स आसा, तेका आमी गोवा आर्मड फोर्स म्हणटा, आर्मड पुलीस म्हणटा. आयज म्हाका सांग, हे जे पुलीस आसा पळय हे बेकारूच बसलेले आसता. कारण असलें सिच्युएशन गोंयांत केन्नाच घडलेलें दिसती पडना. घडलें सुद्दां जाल्यार तांकां थंयसर कोण ड्युटी घाडिना. आयज ह्या पुलिसांक तुमी थंय बसोवच्या जाग्यार, बसोवन पगार दिवच्या जाग्यार म्हाका दिसता तुमी तांकां मर्ज कित्याक करिना? गोवा पुलिसान मर्ज करा, पुलीस स्टेशनाचो स्टाफ वाडया आनी जे PC आसतले तेंचे स्टाफ वाडया. दॅट वील बी वन ऑफ द बेस्ट सोल्युशन की हे क्रायम घडपाचें बंद जातलें. वयता ते नाक्यार 4 पुलीस दवरा, 2 गाडयो दवरा. आयज येदो व्हडलो बजेट आसा आमच्या सरकाराचो, तर हो बजेटाचो खंय तरी फायदो जावंक जाय. हो फायदो आमकां दिवंक जाय. आयज म्हाका अशें दिसून आयलें, अशें जर मर्डर जायत रावले तर गोंयकार सोंपतले आनी फाल्यां इलेक्शनाक वोट कोण दिल्लीकार मारतले, कर्नाटका मारतले आनी महाराष्ट्रा मारतले. आमी खंय वचपाचें? हे गोंयकारांक सोंपोवपाची षडयंत्र कसो आयज जाल्लो आसा म्हणूंक जायना, पूण ही तोंडांतल्यान उतरां येता. पुलीस फोर्स वाडयलो जाल्यार कितें गॅरंटी आसा की म्हणजे रेप केसीस हे ते कमी जातले म्हणून? म्हाका तरी दिसता जर पुलीस फोर्स जर आमी वाडयलो तर फाल्यां पुलिसां कडेन एक्सक्युजीस आसचे ना कांय दिवपाक, कारण इनफ स्टाफ आसतलो तेंच्या कडेन. आयज एक्सक्युजीस गावता. सो एक्सक्युजूच ना जर सांगी सारकें कांय हाडचें ना, तेन्ना जर ओपनली कोण पुलिसांक ब्लेम करता तेज्या अगेन्स्ट मागीर हांव कांय उलोवचो ना. म्हणजे म्हाकाय तेन्ना दिसतलें खऱ्यांनीच पुलिसाचे निश्काळजीपणान हें सगळें घडलां म्हणून. आयज स्टाफ कमी आसा ही सत्य परिस्थिती आसा, ही आमी सगळ्यांनी समजून घेवपाक जाय. अशें ना की आमचे कडेन पुलीस ना, आसा, कामाक लावया न्हू तांकां. खंय तरी म्हाका तरी दिसता खंय तरी अशें जर करीत जाल्यार खंय तरी थोड्या प्रमाणात तरी कंट्रोलान येतलो क्रायम. नाजाल्यार एक गोंयकारांचो मर्डर जो चालू आसा पळय हो हेका म्हणटा मास मर्डर, हो चालूच रावतलो, कत्तली. सरकारान जर दोळे धापून अजून जर सरकारान चिंतलां की अजून दोळे धापून रावतले तर म्हाका दिसना आमचे गोंयकार चड दीस ताका जिते रावात अशें. अजून एक प्रश्न म्हणजे आमच्या गोंयकारांक जेन्ना अरेस्ट करता आनी तांकां खंय हेका व्हरतात, कित्याक म्हणटा ते हेल्थ चेकअपाक जावं खंय व्हरता तेन्ना काळो मास्क घालून व्हरता. काल आमी पळयलें की तो मर्डरर आसा तेका मास्क बीन कांय घालून नाशिल्लें. सो हेजेर कितें म्हणूंक सोदता? इरिस्पॉन्सिबल जे ऑफिशियल्स आसता, इरिस्पॉन्सिबल जे ऑफिसर्स आसता तेंचे तुरंत ट्रान्सफर करा आनी जे कायद्याचे पालन करता पळय ते तसल्या ऑफिसरांक हाडा त्या पुलीस स्टेशनाचेर आनी मागीर हे कायदे फॉलो जाता काय ना
हे तुम्ही तुमच्या स्वताच्या दोळ्यांनी पळयात. आयज म्हाका तरी दिसता यांच्या निश्काळजीपणा खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली घडटा. सो म्हणून हांवें डिमांड केलो की बरे ऑफिसर आसा पळय हे कोस्टल लायनीचेर सदांच हांकांच धाडचे, ज्याच्या कारणान कायदो सुवेवस्थाची जी हालत जी आयज बिगडलेली आसा, कायदो सुवेवस्थाचो जो आयज दिसान दीस रेप जाता हे बंद जातले. थँक्यू. थँक्यू.